सो कागदपत्र म्हापसा पालिकेचे डिजिटलायझेशन तुम्ही जाहीर हय केलं. हांवें एक नोट घातलेलो CP मॅडमीक तेंचे मॅटर डिस्कस करचें आनी कावन्सिलान पॉलिसी डिसिजन घेवचें म्हणून टू गो एड वीथ इट. त्या फंड्साचो एका टायमार इशू जावंक शकता बट वी कॅन फायंड सम वे ऑफ अरेंजींग द फंड फ्रॉम गव्हर्मेंट ग्रांट्स ऑर फ्रॉम 15 फायनान्स कमिशन एनीवेज. कितें जाता की हांगासर इतकें फायलीचें मुवमेंट जाता हें जाता की कांय रिकॉर्ड उरना. केन्ना केन्ना थोड्यो गोश्टी मिसप्लेस जाता गावना. ताका लागून जर आमी डिजिटेशन केलें जाल्यार सगळें एवरीथींग वील बी इन अ सॉफ्ट कॉपी न्हू. सो इट वील बी इजिली रिट्रिवेबल. प्लस कितें जाता की हांगासर म्हापशा RTI एप्लिकेशन्स खूब येता. आमचो स्टाफाचो खूब टायम तितून वेस्ट जाता म्हणजे इट इज अ रायट ऑफ द सिटीजन बट इट टेक्स लॉट ऑफ टायम ऑफ अवर स्टाफ. सो इफ एवरीथींग इज अवेलेबल इन अ प्रॉपर सिक्वेन्शियल ऑर्डर्ड मॅनर देन वील बी इन अ पोजिशन टू कोणाक मागली की इमिजिएटली दिवंक शकता. ताका लागून हांवें तो एक असो नोट घातलेलो फॉर देम टू टेक अ पॉलिसी डिसिजन. आणि एकदा तेंचे जर इफ दे एग्री इन फ्युचर वील फायंड अ वे ऑफ फंडींग इट. आमी डिफरंट डिपार्टमेंटाक थंय ऑलरेडी केला तेंचे कडल्यान आयडिया घेवन फॉर एक्झाम्पल आर्कायव्सान म्हाका दिसता ऑलरेडी केल्लेलें आहा डिपार्टमेंट ऑफ आर्कायव्स. सो तेंचे कडल्यान आयडिया घेवन वी कॅन गो एड वीथ इट. सो एका टायमार अदरवायज वी कॅन टेक कन्सल्टन्सी ऑल्सो टू फायंड आउट हाव मच कॉस्ट वील बी इनवॉल्व. बट एकदा तेंचे कडल्यान सिन्स द मॅटर इज ऑफ अ मेजर डिसिजन दॅट्स वाय इट वॉज नोटीस पूट बिफोर chairperson for taking up the matter with the council. She will decide upon. सो इतल्या वर्साचो फायलींचे डेटा तो सगळो तेचेर ट्रान्सफर जावंक शकता. नो प्रपोजल तशें आमी करूंकूच जाय न्हू. लास्टाक इन द फ्युचर तशेंच जातलें न्हू. मोस्ट ऑफ द प्रायवेट ऑर्गनायझेशन्स आर ऑलरेडी मुवींग टुवर्ड्स दॅट आनी आय थिंक वी शूड ऑल्सो मूव टुवर्ड्स इट. सम ऑफ द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आर ऑलरेडी मूव्ड आय थिंक. सो येस. सो तुम्ही स्टार्ट केला सर आता. आमी फक्त नोट घातलेलो हा मॅडम. She will decide whether to take it before council or not. Council and the policy decision, then we will go ahead with it. Whatever the normal procedure that we follow करतले. It will take time, but I think we should start somewhere. सो नगरपालिकेच्या आमच्या जायत्या सभागृहात CCTV कॅमेरा बसोवपाचो नोंद तुम्ही केला. सभागृहान हय. ना कावन्सील मिटींग आहा पळय ना मागीर लोकांचो बोवाळ जाता किंवा मागीर लास्ट टायम तशेंच जाल्लें हें टॉपीक डिस्कसूच जावंक ना आमच्या फुडल्यान हाडूंक ना. सो एक जर आमी रिकॉर्डिंग केली जाल्यार तो हें उरतलो न्हू एज इट इज अ ओपन टू पब्लीक फंक्शन. सो रिकॉर्डिंग केल्यार कांय हरकत ना म्हाज्या मतान. ताका लागून हांवें तें एक ऑर्डर काडल्या की तेज्या फुडच्यो कावन्सील मिटिंग्यो सगळ्यो हें करच्यो रिकॉर्ड जावच्यो. रिकॉर्ड जावच्यो. मागीर कोणाक कांय डावट उरचो ना न्हू. सर फाटीं मार्केटींत जाता त्यो जे फीश मार्केटांत क्लॅनलिनस आनी ज्यो स्टेप्स आसा थंयचर जायत्यो मिन्स क्लॅनलिनस ना. सो ताचेर कितें तुमी घेतला. एक्चुली आमचो डेली म्हाका म्हणजे म्हाज्या इन्फॉर्मेशन प्रमाणे आमचे जे हें आसा वर्कर्स आसा डेली रातचे 8 सुमार क्लीन करतात ते. केन्ना केन्ना तेंचे कडल्यान हें येता की सम ऑफ द वेंडर्स डू नॉट कॉपरेट थंयसर उठनात बिटनात पण प्रॉब्लेम आसा. सो मे बी आय इन्स्ट्रक्ट माय स्टाफ टू लायक एन्श्योर दॅट इट इज क्लोज बाय 8 o'clock अँड वील क्लीन इट. सेकंडली कोण थोड्या पानां थुकत आसता परत तांकां एक्चुली फायनूय घालूंक जाय. सो एक्चुली वी आर कन्सिडरींग पुटींग अ परमनंट स्टाफ ओवर दॅट टू कीप अ चॅक ऑन दॅट. ऑल्सो इफ पॉसिबल वील ट्राय टू पुट अ CCTV पूण अजून कांय करूंक ना बट वील डेफिनेटली टेक सम कॉन्क्रीट स्टेप्स ऑन दॅट नियर फ्युचर. सो आमी पळयता म्हापसांत जायत्या वाठारांत पॉटहोल्स जाल्ल्यो आसात तेजेर अजून दुरुस्ती जाल्ल्यो ना. पॉटहोल्स येस. इट डिपेंड्स पळय आमचे म्युनिसिपल रोड्स आसात न्हू जाल्यार आमी हळूहळू करतात. थोडे आतां PWDचे एंड जातात तरी आमी करपाक ट्राय करता. इफ एनी स्पेसिफीक पॉटहोल्स आसा तुमी म्हणटा तशें जाल्यार आमच्या नजरेक हाडून घेवचे. आवर इंजिनियरींग सेक्शन वील ट्राय टू रिजॉल्व एज फास्ट एज पॉसिबल. बट रस्त्यारूच न्हू तशें सरकारी कार्यालय आसात ताच्या एंट्रन्साकूय पॉटहोल्स जाल्ल्यो आसात. दॅट इज अ PWD ज्युरिस्डिक्शन. तुमी जर गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्स म्हणटा न्हू आमचे मामलतदार BDO ऑफीस दॅट शूड बी डन बाय PWD. I spoke with my technical section. It comes under their jurisdiction. सो जसे व्हेजिटेबल मार्केट तुम्ही म्हटलं जे आता थुकतात स्प्लिटिंग करतात वगैरे मुततात इथे काही जाग्याचेर मायग्रंट्स वगैरे. सो CCTV कॅमेरा बसवून व तुमचे स्टाफ थंय कर्मचारी दवरून हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक शकता. पळय आमकां प्रयत्न करूंक जाय न्हू. सी वेदर इट वील सॉल्व ऑर नॉट बट आमी प्रयत्न करूंक जाय. सो वील ट्राय टू सॉल्व इट.
आणि इफ एनी दॅट बेटर सजेशन इज देन पीपल आर वेलकम टू रायट टू अस वील ट्राय टू इम्प्लिमेंट. तशेंच हाचे जर पयलीं म्हापसा बस स्टँडाचेर पळयता आमी जे वेंडर्स आसा जे गाडी आसा दीनदयालाचेर ओके. त्याच्या फाटल्या वाटेक सुद्दां जायतो कोयर आसा आनी तो आजून उखलोक सुद्दां ना आनी त्याच जाग्याचेर लोक भाजी बिजी घेवन बसतात. कनेक्टेड तोच प्रश्नाचेर जी ड्राय गार्बेज जी आसता ती टोटल कलेक्ट जाता आनी आतां वेट गार्बेज जी आहा ती ऑलरेडी थंयसर दीनदयालाच्या फाटल्यान जे गाडे आहा ते थंयसरूच आसा. त्याच प्रमाणे RTO ऑफीस जे आहा तेच्या फुडल्यान जे तुमी गार्बेजीचे बांदिल्ले आहा ती सगळी गार्बेज थंय ऑलरेडी डम आसा. ती तेचें कलेक्शनूच जावंक ना अजून. आनी त्याच प्रमाणे म्हापसा एंटायर एरियेन टोटल जी वेट गार्बेज ती तशें अजून थंय आहा. हाचें कलेक्शन कित्याक जायना? ना अजून पर्यंत म्हाज्या फुडल्यान कोणी विशय हाडूंक ना. तुमी आतां हाडले जाल्यार आय इन्वेस्टिगेटेड. पूण एज फार एज आय नो आमी डेली अरावंड 10 टन वेट गार्बेज ट्रीट करता. तुम्ही म्हणटा न्हू जर हांगासर बस स्टँडा फाटल्यान आसा जाल्यार टेल माय टेक्निकल सेक्शन टू इन्वेस्टिगेट आनी थंय आसा जाल्यार आमी काडचो. नो इश्यूज. बसी फाटल्यान ज्यो न्यू सेकंड फेज आसा थंयसर जी झोपडपट्टी आसा हय सो ताचेर तुमचो कितें विचार? हेच्या पयलीं आमी म्हाका दिसता 3-4 ऑलरेडी काडलेले आहा. फाटीं एकदां हांवें ऑर्डरूय काडलेली तांकां परत काडचें म्हणून. पूण तेन्ना पावस सारको हेवी लागलो आनी अपरंटली दॅट डे दे मूड अवे फ्रॉम देर. ते नासल्यात थंयसरूय. सो आमी काल आमचे कमिशनर फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चायल्ड रायट्स येयल्ले. तेंच्यांनी तांकां कन्विन्स करपाक ट्राय केलें थंयसर मूव जावचें. अदरवायज वील इफ दे आर नॉट मुवींग देन वील अगेन कंडक्ट अ ड्रायव्ह एंड रिमूव देम. पण टोटल हेचेर सोल्युशन कायमचो सोल्युशन आहा. कित्याक तुमी जेन्ना तांकां उखलपाचो प्रयत्न करता तेन्ना त्या टायमार टेम्पररी बेस ते वयता थंयचे आनी कांय दिसांनी ते परत थंय येता. अशें करून करून ते आतां कितलींशींच वर्सां हांगासरूच गोंयानूच स्थानीक आसा. म्हापशा वाठारांत स्थानीक आसात. सो पर्मनंट तांकां आतां तांच्या गांवांत धाडपाचो कितें प्रयत्न तुमचे तर्फे? दॅट डजंट कम अंडर ज्युडिशियल. आमकां तो पावर ना न्हू. आमकां पावर कितें आहा की कोणी इलिगल हॅडमेंट केलें जाल्यार आमी काडूंक शकता. तांकां धाडपाचो बिडपाचो तो कॉस्ट बेर हाव कॅन कावन्सील बेर. दॅट इज देर इज नो प्रोविजन इन द एक्ट ऑल्सो फॉर एनीथींग लायक दॅट. सो दॅट इज बियॉन्ड आवर पावर्स. अंडर प्रिव्हेन्शन ऑफ बेगिंग एक्ट बेगर्स बीन कोण आहात न्हू तांकां डेप्युटी कलेक्टर ही हॅज द पावर टू रिमूव देम. इनफॅक्ट तेंच्यांनी म्हाका दिसता ऑलरेडी फाटीं मिटींग घेतलेली आनी दे आर इन द प्रोसेस ऑफ फॉर्म्युलेटींग सम लाँग टर्म सोल्युशन फॉर दीस प्रॉब्लम. पण आतां सध्या जे तेंच्यांनी स्थानीक थंय झोपडपट्टी पर्मनंट कशे बांदलेले आसात पळय ताचेर कितें आतां कारवाई करून तांकां काडपाचो प्रयत्न? Yes, yes.